फिशरी एग्रीकल्चर पॉलिसीचो ड्राफ्ट तयार आसा, फक्त एनिमल हजबंड्री आनी फिशरीज ह्या दोन डिपार्टमेंटाचो ड्राफ्ट तयार न जाल्ल्या कारणान आमी तो क्युम्युलेटीव एग्रीकल्चर पॉलिसी गव्हर्मेंटाक सबमीट केलो ना कमिटी. पूण आतां ती रिकन्स्टिट्यूट करून आमी हें करपाक पळयता की ताजो चेअरमॅन जो आशिल्लो ताका MP म्हणून इलेक्ट केल्ले कारणान ताका राजिनामो दिलो. बट तो इलेक्शन 2 वर्सां जाली पूण ताजे मदीं मातशें तें हें जालें न्ही. मॅकनायज्ड पद्दतीन भात पीक लायिल्ल्यान खंय भात पीक बरेंच वाडलां. गोंयच्या शेतकारांक खात्यान 28,761 कृषी कार्डां आनी 20,157 सॉयल हेल्थ कार्डां दिल्यात. भात शेतीमध्ये एक 80-90% ती मेकॅनायज कशी जावपाक येता ह्या दृश्टीकोन विचार केलो आणि हे करत आमी आसतना आज अत्यंत शेवटचा टप्पो म्हणल्यार की पूर्ण सोविंग करप म्हणजे बियाणे आणि खत बरोबर घालप. आधी आमी म्हणटले नर्सरी करून करतले की ताजो प्रयोग आसा हालींच पयर आमी करून पळयलो. त्यामुळे आमी म्हणूं येता की भात शेती ही जवळजवळ एक 90% मेकॅनायज पद्दतीन सुरवात जावपाक लागली आसा. कृषी कार्ड जे आसा न्ही सगळ्या शेतकऱ्यांक दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी तातूंत 28,761 कृषी कार्डां आज पर्यंत आमी दिल्ली गेली आसा. आनी ताच्याच बरोबर शेती जर वेवस्थीत करतली जाल्यार प्रत्येक जमनीचो कस जो आसा तो वेगळो आसता. ताची फर्टिलिटी आमकां चॅक करपाची आवश्यकता आसा आनी त्यामुळे शेतकऱ्यांक एक मार्गदर्शन करपाची गरज आसा. त्यामुळे सॉयल हेल्थ कार्ड अशा तरेचो कन्सेप्ट आसा गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सुरवात केलो आनी सादारणशे 20,157 जे आसा न्ही सॉयल हेल्थ कार्ड आतां पर्यंत आसा न्ही आमी शेतकऱ्यांक दिले गेले आसा. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.